Psalm chapter 27 verse 3. एक पौजुस मुझे विरोध तंबुगलु मुझे काळीज भियोंचे ना झूज मुझे विरोध उठो मुझो बरवसो तीर रावतलो. Malachi chapter 3 verse 20. पूण तुमकां म्हज्या नांवाची भिरांत धरतल्यांक नितीचो सूर्य उदेतलो आनी ताच्या किरणांनी भलायकी आसतली. Isaiah chapter 53 verse 5. पूण आमच्या अपराधाक लागून ताका विधलो, आमच्या पातकाक लागून तो चिरडालो. ताचेर पडलेल्या केस्ती वरवीं आमकां शांती मेळ्ळी, ताच्या गाया वरवीं आमी बरी जाल्या. Psalm chapter 107 verse 20. आपले उतार धाडून ताणें तांकां बरी केली, तांचो जीव नासांतलो ताणें निवारलो. Matthew chapter 8 verse 17. अशें पूर्ण जाले इसाइया प्रवाद्यान सांगल्लें तें. आमचे रोग ताणें आपणाचेर घेतले आनी आमची पिडा ताणें ववयली. Jeremiah chapter 33 verse 6. पूण हांव तांकां वोगातांनी सवस्काय हाडटलो, हांव तांकां बरी करतलो आनी तांकां उदंड मापान शाश्वत शांती दितलो. Wisdom chapter 16 verse 12. कित्याक कसलोच आलोपालो वा लेप तांकां बरी करूंक सकूंक ना. म्हाका सगळें बरें करता त्या तुज्या शब्दान सरस्परा तांकां बरी केली. 1 Corinthians chapter 3 verse 16. तुम्ही देवाचे मंदिर आनी देवाचो आत्मो तुमचे थंय बिडार करून आसा म्हण तुम्ही नेणात. Psalm chapter 51 verse 10. एक निर्मळ काळीज म्हाका रसून दी ए देवा, एक नवो तीर आत्मो म्हजे भितर घाल. Matthew chapter 21 verse 22. जे कितें बावार्थान तुम्ही मागता ते तुमकां सगळें मेळटले. John chapter 14 verse 14. तुम्ही कितें म्हजे नांवी मागशात जाल्यार हांव तें तुमकां दितलो. एवकरिस्ताची असर्या नियाळच्या वेळार उसारची जेजूची 10 उतरां. John chapter 6 verse 35. जेसून तांकां सांगलें, हांवसू तो जिविताचो उंडो. म्हजे सर्ती येता तो केदींच भुकेवचो ना, म्हाका सत म्हणटा तो केदींच ताणें वचो ना. John chapter 11 verse 40. जेसू तिका म्हणालो, तूं सत मानशी जाल्यार देवाची महिमा देखतली म्हूण हांवें तुका सांगलां न्हय. John chapter 8 verse 12. जेसू परत्यान तांचे लेगीत उलोवन म्हणालो, हांव संवसाराचो उजवाड. म्हजो पाटलाव करता तो काळोखान चलचो ना, पूण ताका जिविताचो उजवाड आसतलो. John chapter 7 verse 37. परबेच्या निमाण्या आनी चड दाबाच्या दिसा जेजू उबे रावन व्हडल्या ताळ्यान म्हणालो, कोणीय ताणेला जाल्यार तो म्हजे सरशी येव आनी पियेव. John chapter 14 verse 6. जेसून ताका जाप दिली, हांव सुवाड सत आनी जिवीत. म्हजे मारिफात गेल्ल्या शिवाय कोणायच्यानी बापा सरशी वचूंक जायना. John chapter 10 verse 11. हांव बरो गवळी बकऱ्या पासत आपलो जीव दिता. Matthew chapter 14 verse 27. पूण तेच घडये जेजू तांचे लेगीत उलोवन म्हणालो, धैर्य घेया, हांव सुतो, भिये नाकात. John chapter 12 verse 46. हांव ह्या संवसाराक एक उजवाड कसो आयला, देखून म्हाका सत मानतालो काळोखांत उरचो ना. John chapter 14 verse 27. समाधान तुमचे ते हांव दवरून वेता, म्हजें समाधान तुमकां दिता. संवसार असलें समाधान दिवंक शकना. तुम्ही कंतकटची सोडा, तुम्ही भियोंचे नाका. John chapter 14 verse 1. तुम्ही कळवळचे न्हय, देवाचेर विश्वास दवरा आनी मुजेरय विश्वास दवरा.